शौर्याचे उदक आमकां कमी जाता, पिवपाचे उदक आमकां पिवपाक न्हावपाक कांय मेळना. आमी हांगा कंप्लेंट केली, कंप्लेंट केली, येयले न्ही सकाळी 10 येयले, 11:30 वायंड अप गेले कामगार काम करून, सांजे परतून येवंक ना. आनी हांव परत शेनवारा येयलो हांगा, जॉन म्हणून आसलो जॉन, ताका विचारलें हांवें, तुजें म्हणलें लेबर हांगा, तो म्हाका कितें सांगता, सेकेंड सॅटरडे आनी संडे काय हॉलिडे कायद्यान, ते सेकंड सॅटरडे आनी संडे हॉलिडे आसता लेबरांक, ते म्हाका एक खबर ना, म्हाका खबर आसा ते हॉलिडे नासता म्हणून. तो म्हणून हॉलिडे जर आसा जाल्यार हांगा 10 लेबर कित्याक बसून आसले भायर, 10 लेबर हांगा बसून आसले, ते रावले प्रायवेट कामाक, नाल्यार म्हाका दिसता ओवर टायम घेवन वरपाक गेले ते. ऑप्शनल कितें तरी दवरूंक जाय, कित्याक उदक हें सामकें नॅसेसरी. सो आनी 8 दीस म्हटल्यार खूब जाले, कशे पाशेस काडला ते आमी जाणा, पण तेंच्यांनी कितें तरी इनिशिएटीव घेवन आमकां कितें तरी स्टेप्स करून कितें तरी दाखोवपाक जाय, आमी कितें तरी करता म्हणून. लूज मोशन स्टार्ट जाला थोड्यांक ह्या उदका खातीर, सारकें सीक पडले, आनी कितें म्हणून उलोवपाचें. प्रोब्लम कितें, पाणी इतको वास, तू हात धुवंक जायना, कांयच करपाक जायना. आमगे वाड्यार जाणटे आहा, भुरगीं आहा आमची घराची, तेंकां आमी पाणी खंयसून हाडून हें करतले. हा इतको प्रॉब्लम जाल्लो आतां आनी टँकर धाडलो जाल्यार म्हाका एक तांबे भर उदक मेळना. हांव कितें करूं, मागीर वचो अनूप बाबा पयशे भर हाडून ताचे.